आमी पळयलां सगळें जग म्हणटा कितें पळयलां लोकां दिसता आमी कांय पळोवना हय पळयना ते म्हणटा बराबर अशें म्हणून ओके रावता हांवें तशें म्हागेल्या हितून लायफाक वायटपण कोणाचें करून घेतलें ना कोणाचेंच ना कोणाचें वायटपण करून घेतलें तुमी सांगचें कोणाचें वायटपण घेतलां तुजें घेतलां ना तूं आतां शिकला ग्रॅज्युएट जालें पोस्ट ग्रॅज्युएट जालें तुजे अपेक्षा कितें न्हवरो कसलो मेळचो हो कितें क्वेश्चन आतां थोडे शिवराक जेवता आनी अरे जल्मा येयल्या खा पिया बरें मरा म्हणून Goa platform, Goa platform. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News Channel. आज आमी करतात सुशेगाद गजाली विथ आमदार ह्या सिजनाचो 3rd एपिसोड आणि ह्यो गजाली करपाक म्हजे बरोबर आसा सर रवी नाईक जे आदले मुख्यमंत्री आशिल्ले तशेंच ते आतांचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात तर जाणून घेवया त्यांचे पर्सनल लायफा बद्दल. सो वेलकम टू आवर चॅनल. तुमचो एक डायलॉग खूप फेमस जाल्लो चाय पिया समोसा खाया सो तेन्नाच हांवें चिंतिल्लें की तुमचे बरोबर केन्ना तरी च्या पितलें म्हणून आनी आज ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच म्हजे बरोबर हो पॉडकास्ट करपाक. बरें आसा. खरें सांगपाक म्हणल्यार म्हाका आतां खरें म्हणल्यार बिलीव जायना की हांव तुमचे बरोबर बसलां म्हणून कित्याक रवी नायक म्हणल्यार गोंयचो एक ब्रँड जाल्लो आसा सगळ्याक वता थंय तुमचें नांव गाजता. सो कशें दिसता तुमकां हें सगळें पळोवन जो फूल क्रेज जो लोकां मदीं आसा तो पळोवन तुमकां कशें दिसता? लोकांक बरें जालें म्हाका कितें दिसूं लोकांक बरें दिसलें ना बस लोकांकच बरें दिसपाक जाय. आतां तुमी एल्डस्ट MLA म्हणजे सगळे MLA मदीं तुमी सगळ्याकून एल्डस्ट हय आनी आजुनूय तुमी पॉलिटिक्सान आसात आजुनूय MLA तुमी आसात आसा फुडलें सावन फुडलें 5 वर्सां बी हांव येवं शकता ऑफकोर्स आनी 2 वर्सांनी. सो तेजेर तुमकां कितें म्हणपाक जाय? कांय ना जेन्ना जर हांव येवंक शकता तें लोकांचें आसता पूण म्हाका इच्छा खूब आसतली पूण लोकांची इच्छा पळोवपाक जाय. त्या वेळार आमी पळयतात लोकांच्या मनांत कितें आसा तकलेंत कितें आसा लोकांक कितें जाय त्या प्रमाणे करप तें आसता तें इलेक्शन म्हणजे पॉलिटिक्सान मन पळोवपाचें सगळ्या लोकांचें आनी कशें आसा कितें आसा आनी त्या प्रमाणे तुवें फुडें वचपाचें. तुमचो एक्सपिरियन्स जो आसा पळय तो खूब वास्ट आसा म्हणजे इतल्या वर्साचो तो आमी स्लो करून जाणून घेवया. पूण पयलीं तुमचे भुरगेपणा बद्दल जाणून घेवया की तुमी तुमचें भुरगेपण कशें आशिल्लें तुमी कशें आशिल्ले? हांव भुरगेपण म्हागेल्या हांव पयलीं खेळपी हांव पयलो वॉलीबॉल खेळपी फुटबॉल खेळपी पूण वॉलीबॉलाक हांव नॅशनल प्लेयर नॅशनल इस्टेटीक खेळ्ळो एकदां दोनदां खेळ्ळो इस्टेटीक हांव इस्टेट नॅशनल प्लेयर सो म्हाका दिसता आमदार भितर आतां जे आसा तेजे भितर नॅशनल प्लेयर कोण आसपाना जे आयज आसा तितून भितर कोण आसपाना म्हणजे स्पोर्ट्समॅन आनी नॅशनलाक खेळ्ळो एकटोय म्हाका दिसता मंत्री आनी आमदारूय आसपाना जो हांव आसा जो 2 नॅशनलाक एटेंड जाला त्या वेळार. आनी तुमचे बद्दल सांगात की तुमी कशें आशिल्ले भुरगेपणांत? मस्ती बी जे आसा पळय ल्हानपणाची मस्ती आयज याद उरना. त्या वेळार मस्ती जाता हें आसता थोडे बंड हें आसता खेळपाक बिळपाक तशी मस्तीपणां जातात ते भुरग्यां कडेन भुरगीं जें आसता न्ही भुरगेपणांत मस्ती जाता एकमेकांक मारप खेळपा वेळार हें जावप पूण आमी तशें करूं ना. हांवें केन्ना कोणाक मारूं ना आनी कांय करूं ना. दोस्ती फ्रेंडशीप सगळे तरेची खेळ्ळा आमी गड्ड्यांनी खेळ्ळ्यात आमी नगोऱ्यांनी खेळ्ळ्यात आमी ते हेणे गोंडेबाळांनी खेळ्ळ्यात म्हणजे सगळे तरेची गेमूय आसा. आनी वॉलीबॉल जो मागीर वय जातरीच मातसो वयस जातरीच हांव नॅशनल प्लेयर जे समज जाला वॉलीबॉलाचो तो 2 जाला कित्याक हांव सदांच ग्रावंडार खेळपी वॉलीबॉल खेळपी फुटबॉल खेळपी पूण त्या वेळार आमी जालो हांव नॅशनल प्लेयर म्हणजे एक एम आशिल्ली खंयचेय हितून फिल्डाक गेले नंतर ते फिल्डार हांव फुडें तोकार पासून वचपाची ते प्रमाणे हांव वॉलीबॉलाक गेलो नॅशनल प्लेयर जालो. पूण हें जें आसा न्हय प्रत्येक मनशा कडेन आसता आनी प्रत्येक मनशान तें एफर्ट्स करप हें जें कितें आसा तें मेळोवपाचें काम प्रत्येक मनशा कडेन आसा. कित्याक कारण हें सगळें आसा
काही लोक मेळटा काही मेळना. काही लोक कितें आसता आपले जे फुडें वचपाचें ती तकली वापरना. देवान दिल्ली तकली जी आसा ती वापरना. पण ती तकली जर तुवें बराबर यूज केली जाल्यार तूं खंय फुडें वचूं शकता. म्हागेले एम आशिल्लो. हांव जेन्ना नॅशनल पिल्यार जालो पॉलिटिक्सांत गेलो आनी हांवें त्या वेळार इवन ल्हानपणाकच म्हळ्यार तें जेन्ना म्हागेली 16 वर्सां आसतना आमी जेन्ना जे गोंयांक जे पयलें जे राजकारण जालें 16 वर्सां आसतना हांव त्या वेळार जे ओपिनियन पोल जालो 1966 आनी त्या वेळार आमी ओपिनियन पोळा वयल्यान आमी भुरगो म्हणजे हें आसता 16 वर्सां पूण आमचे विचार बरे आशिल्ले. आमचे विचार हे आशिल्ले आमकां कळटालें बरें आनी वायट. आमकां कळटालें कितें बरें कितें वायट कितें. ताका लागून आमी जे आशिल्ले आमी एगेन्स्ट मर्जर आमचे गोंय महाराष्ट्रान घालपाचे विरोध आशिल्लो. आमकां महाराष्ट्रान गेल्लें नाका आशिल्लें आनी महाराष्ट्रान गेलें जाल्यार जायत हांगसर आयज आमी ह्या जाग्यार हांव मुख्यमंत्री जावची नाशिल्लो आनी बाकीचे आतां मंत्री जाले मुख्यमंत्री जाल्यार कोणूच जावचे नासले. 1-2 आमदार आसता आशिल्ले तर गोंय महाराष्ट्रान गेले जाल्यार आमी जर त्या वेळार ते आमी राखले. त्या वेळार आमचे लिडर तेन्ना जॅक सिकेर म्हणून आशिल्लो. जॅक सिकेर आमचो गोंयचो हें आशिल्लो ऑपोजिशन लिडर आनी त्या वेळार तेणें ओपिनियन पोल मारलो सेंट्रला कडेन आनी तेन्ना इंदिरानी ओपिनियन पोल दिलो आनी त्या वेळार मर्जर आनीक मर्जराक आशिल्लें तें फुलां आशिल्लीं आनी जे ओपोज करताले म्हणजे आमचे गोंय आमचे कडेन उरपाक ती 2 पानां आनी त्या वेळार जॅक सिकेर वावुरलो. दामण दिवचे लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो म्हणून आमी महाराष्ट्रान वचपाचें उरले. म्हणून आयज आमच्या गोंयांक सगळे तशें दिसता विकास. आयज भुरगीं शिकतात. हे कॉलेजी जावपाक नाशिल्ले ही इस्कुलां जावपाची नाशिल्ली कारण जे महाराष्ट्र गव्हर्मेंट कितें एक सावंतवाडी किंवा तुगेले गोंय एक कलेक्टर जाता किंवा डेप्युटी कलेक्टर जाता तेजे आमचें जावचें ना. आनी आमचे आमदार जे आसा ते 2-3-4 जायत आशिल्ले आनी ते सगळे मुंबय वचून असेंब्ली बसता आशिल्ले आनी आमी लोकांक खंय सोडपाचें मागीर आमचें कांय जावपाचें. आतां जितली पळय उदरगत जाल्या जी आसा आमचे इस्कुलां कॉलेजी जाली सगळे तरेची हॉस्पिटलां जालीं नवे ब्रीज जाले सगळे तरेचे हें जावचें नाशिल्लें. आमी हांगा उरता आशिल्ले बॅकवर्ड उरता आशिल्ले जशें सावंतवाडी आसा तेंच आमी ते धर्तेर आमी उरता आशिल्ले. पूण तेन्ना जर पळयलें जाल्यार जे फोंडेचे लोक आशिल्ले ते सपोर्ट करताले मर्ज जावपा खातीर. मागीर तुमी कसो तो विचार हाडलो? नो त्या वेळार आशिल्ले पळय आमचे लोकांक जे आशिल्ले ते त्या वेळार राजकारण म्हणजे ते खबर नाशिल्लें कारण त्या वेळार लोकांक आमच्या लोकांक गोंयच्या आनी चड करून बहुजन समाजाच्या लोकांक ते कांयच कळनाशिल्लें. खंय करता भाऊन सांगलें ओके जालें गेले फुलां फाटल्यान धांवले. आमी विरोध केला. आमी 2 पानां आमकां एगेन्स्ट मर्जर आनी थोडे कारण लोकांक खबर नाशिल्लें त्या वेळार अशी मर्ज जाल्यार कितें जातलें आशिल्लें आमकां कितें हांगसर उदरगत जाली कोण मनशां वयतलें आनी गरिबांनी लोक फुडें पावचीच नाशिल्ले. पयलू आशिल्ले अशें टायमार जे हांगसरले काही लोक वचून महाराष्ट्रांत आनी मुंबय शिकताले ते गरीब लोक शिकनाशिल्ले. कांय पयशे आहा तेच लोक वयताले फुडें. गरीब लोक आयज गरीब लोकांक प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक तालुक्यांनी कॉलेजी आसा पोस्ट ग्रॅज्युएशन मेळटा करपाक मेळटा. आमचे कडेन मॅडिकल कॉलेज आसा सगळे तरेचे आसा जाल्यार हें जावचें नाशिल्लें. जे मनीस घडोवपाक जाय मनीस आपूण जो स्वताचो आकार घेवपाक मनशाक आकार मोल्ड जावपाक जे गरज आसा शिक्षणाची तें हांगा शिक्षण मेळपाक नाशिल्लें. म्हणून आमी जे आयज तशें फाटीं उरता आशिल्ले पण आयज आमकां दिसता आमचें एज्युकेशन शिक्षण सगळें जर जालां सपोज एक धरी एक जॉब मेळना जॉब मेळना आमची सगळींच भुरगीं शिकलीं सगळीं पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालीं आनी तितले आमचे कडेन हें ना इंडस्ट्री येयना कारण हांगसरली इंडस्ट्री भायर येवन जे आमच्या भुरग्यांक काम मेळपाचें तें मेळना. कित्याक मेळना ते भायले ते फॅक्ट्रीवाले येता हांगसर गोंयांत येयले जाल्यार तांकां रॉ मटेरियल कितें तयार करता जाल्यार रॉ मटेरियल आतां भायलो हाडचो पडटा आनी परत तयार करून माल तयार करून भायर मार्केटाक वयचें पडटा. तें परवडना ट्रान्सपोर्टाक म्हणून ताका लागून आमच्या हितून गोंयांत चड इंडस्ट्री येयना. पूण तुमचो एम आशिल्लो पॉलिटिशियन जावपाचो पयलींच? पयलीं जेन्ना हांव हें जालां आमी जॅक सिकेरा वांगडा काम केलें आमी एगेन्स्ट मर्जर केलें आनी त्या वेळार म्हाका दिसलें की आनी फुडें हांवें डिसायड केलें 2 गोश्टी. एक म्हणजे सोरो पिवपाना कुटू करपाना सोरो पिवपाना एक आनी
दुसरे दिशेन म्हागेलें आशिल्लें म्हाजें स्वताचें की हांव कोणा कडेन कामां रावपाचें हांवें जॉब करुना आनी हें करुना कॉप करुना आयज पर्यंत हांव पयसकी बिस्की मारना म्हणून आनी हांवें फक्त पळयलें जे गरीब लोक आसा तांकां मदत करपाची गरीब लोक जे आसा मुणकार आसा जी शेतकरी कोळ आसा तांकां न्याय मेळोवन दिवपाक कित्याक शेकडो वर्षी तेंचेर अन्याय जाल्लो तो तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न हांवें केले इवन त्या प्रयत्ना भितर काही जमनी ज्यो आसा आमचे वचून गेले आमच्या पुर्वजांच्यो पूण वचूनी त्या लोकांक मेळूनी मुणकार म्हणूनी कोळांक मेळूनी म्हणून आमी ते वाटेन हांव गेलो की लोकांक न्याय दिवपाक आमी त्या वेळार की हांव पयलो हें न्हू MGB काय नाशिल्लो बांदोडकार हांव नाशिल्लो भाऊसाहेब वांगडा हांव नाशिल्लो हांव मागीर शशिकला काकोडकर जेन्ना शशिकला ताई काकोडकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाली त्या वेळार आमी तिका जॉयन जाले आनी तिका हें करून आमी तिचे कडल्यान हो मुणकार कायदो कोळ कायदो तिचे कडल्यान तिचे फाटल्यान लागून करून घेतलो हें शशिकला ताईन मुणकार कायदो केला आनी हो कोळ कायदो तिणें केला मेन म्हणजे कशी जाय जमीन आनी मुणकार जे दुसऱ्याच्या वाट्यान घर बांदून आसा तो 200 किंवा 300 मिटर मेळटा ते शशिकला ताईचे वेळार जाला तुमची आर्थीक परिस्थिती कशी आशिल्ली त्या टायमार कसली आर्थीक परिस्थिती पण तुमची ते अशेंच आमी हांव म्हणटा सांगू न्हू हांव म्हगेले महाराष्ट्रांत 1900 ओपनर बॉल जाता ओपनर बॉल जातरीच मागीर हांवें कितें केलें जेन्ना हांवें ठरयलें की कोणा कडेन जॉबार रावपाना आनी कॉप मारपाना 100 रुपया पूण तो विचार कित्याक आयलो तुमचे तकलेन की जॉब करपाना म्हणून म्हाका दिसलें न्हू म्हाका जर म्हाकाच म्हाजे विचार आसा की दुसऱ्या कडेन कामां रावपाना गुलामगिरी रावपाना पूण कितें जाल्लें अशें तशें कांयच ना ओपनर बॉल जातरी म्हाकाच हें जालें न्हू स्ट्रायक म्हाकाच हय म्हाजें म्हणलें हांवें चिंतलें की बाबा दुसऱ्या कडेन काम करून घेवपी कसा तर स्वताचें हांवें म्हगेलें बार रेस्टॉरंट सुरू केलें आनी तेजे नंतर हांव बारीक बारीक प्लॉट कोणी करून विकताले पळय ते तेजे प्लॉट घेवप विकप हें करप आनी अशें करून हांवें तें पॉलिटिक्स हें चलयलें आनी ती इवन ते हांकां मुणकार आनी हेजे कोळकाय तेजी केस ती सुप्रीम कोर्ट जाता हांवें ते पयशे इवन ताका सुद्दां पयशे मोडले स्ट्रगलिंग गरीब लोकां लागून स्ट्रगलिंग अशें कितें आशिल्लें तुमचें स्ट्रगलिंग पिरियड त्या टायमार आपय म्हगेलो बापूय आसा ताका हांव ल्हान आसतनाच हें जाला पूण म्हाका म्हगेल्या व्हडल्या भावान म्हाका ल्हानाचो व्हड केला शिक्षण दिवपा हें करपा तो सगळो तो हें करता म्हणटच हें सगळ्या तरेचे तितूनच्यान हांव सगळे प्रयत्न करून प्रत्येक मनशान एफर्ट्स करचे आमी आमच्या जिवनाचे शिल्पकार आमीच आसता प्रत्येक कोण तुका मोल्ड करूं शकना आकार दिवं शकना स्वताचो आकार घेवपाचो प्रयत्न प्रत्येक मनशान करचो सगळे हितून फिल्डांनी कसल्याय फिल्डांनी आनी एक काम करपाक जाय की राग रोखडो येवपाक जायना सहन करपाची शक्ती आसपाक जाय थोडो राग येता झगडी करता रोखडे मारामारी करता आनी लडटा आनी वायटपण करून घेता हांवें तशें म्हगेल्या हितून लायफाक वायटपण कोणाचें करून घेतलें ना कोणाचेंच ना कोणाचें वायटपण करून घेवना तुमी सांगचें कोणाचें वायटपण घेतलां तुजें घेतलां ना आमी कोणाचें वायटपण घेवना हांव आयज पर्यंत कोणाचें वायटपण घेवना आनी फुडेंय घेवपाचें ना आमी कितें आसा तें बरें करून लोकां खातीर गोंयच्या लोकां खातीर बरें करून म्हणटा मागीर हांव आमदार जालो कौन्सिलर जालो 1973 कौन्सिलर जालो आनी ना 1976 कौन्सिलर जालो 73 आमी मागीर हांगसर गेले भायर गेल्ले हांव JC मेंबर पयलो JC क्लबाचो मेंबर जाल्लो त्या वेळार आमी युरोपाक वर्ल्ड कॉन्फरन्स JCच्या वर्ल्ड कॉन्फरन्सा हांव अटेंड जालो फ्रांसाक नीस म्हणटा थंय 1976 त्या वेळार आनी त्या वेळाचे म्हागेले दोस्त केन्ना आशिल्ले बराबरचे ते आमी 4-5 जाण आनी गोंयचे 15-16 आशिल्ले आनी ऑल ओवर इंडियाचे 52 आशिल्ले JC वर्ल्ड कॉन्फरन्स अटेंड फ्रांसाक नीस म्हणटा थंय तेन्ना हांवें सगळें युरोप पयलें हांवें पयले फावटी युरोपाक भोंवलो हांव सगळ्याक इटाली फ्रांस बेल्जियम सगळे कडेन आनी अशें करून हांवें सगळे तरेन भोंवत रावलो मागीर सगळ्या भोंवलो सगळ्या अमेरिके भोंवला ऑस्ट्रेलिया भोंवला सगळ्या खंय भोंवनाशिल्लें सगळ्या भोंवलो हाँगकाँग सिंगापूर सगळे कडेन व्हडला भोंवलो
पण ते कितें आसा आमी भोंवल्यात पूण आमी दाखयता आमी कांय नकळो म्हणून आमी पळयलां सगळें जग म्हणटा कितें पळयलां लोकांक दिसता आमी कांय पळोवना हय बाय पळय तुमी म्हणटा बराबर अशें म्हणून रावता आमी सगळें पळयल्लें आसा. पूण तुमी म्हणटा की वायटपण कोणाचें घेवना पूण एसेंब्लीक मातशें थंय झगडचें पडटाच. ना ना वय आयकय जग शिकीत आशिल्लो भाऊसाहेब बांदोडकर आनी मुख्यमंत्री दोगूय झगडटाले पूण दोगूय मागीर फ्रेंड असेंब्ली जातकीर मागीर फ्रेंड आशिल्ले तशें असेंब्ली झगडले म्हणून तेका दृश्टीपण हें वायटपण करून घेवपाक गरज नासता. आतां तितले टायमार आसता. त्या प्रिंसिपल तितले टायमार ते त्या प्रिंसिपलाक तुगेल्या कितें आसता तें असेंब्ली झगडप ते लोकां खातीर पब्लीक खातीर घेवप उदक खातीर घेवप. आनी थंयच्यान भायर सरतकीर मागीर एक जातात सगळे. हय भायर आतां तूं आसूं तुमी जर पळयलें जायत आतां ते मंत्री आनी हे जेवता एक कळ्ळें मागीर ज्या भितर लोकां दिसता हें झगडटा म्हणून तशें नासता तें हें आसता तें तुजें हें आसा कितें प्रश्न काडप आनी कितें लोकां खातीर पब्लीक खातीर विरोधक आनी रुलिंगांनी बरें करप तेणी कितें बरें करून जाल्यार विरोधकांनी विचारप किंवा आपल्या हितून हें जावना तें जावना लोकां खातीर कांय जावना रस्ते जावना आनी कितें हें विरोधकांचें तें मागीर जें आसा हें आसा जें आसा रुलींग आसा तें सांगता जाता कांय बरोबर ना जातलें तुगेलें आतां हे बजेटाक जातलें आतां जातलें मागीर जातलें सगळें हें आसता सांगपाचें आसता तें रुलींग सायडीच्यान आनी ऑपोजिशन तेंचें विचारपाचें तेणें उत्तर घेवपाचें आसता आनी फाटल्यान लागपाचें फाटलाक करपाचें आसा फाटल्यान विरोधक म्हणजे तेणी सगळ्यांक रावन करून घेवपाक जाय. तुमी खूब वर्सां पयलींच्यान MLA आसात आनी आतां जेन्ना सगळी फेसीस चेंज जाल्या म्हणजे तुमचे बरोबर जे बाकीचे 40 मेंबर्सां मदीं बाकीचे सगळे चेंज जाले आनी तुमी तेंचे बरोबर आसा सो तुमकां कशें दिसता तेंचे बरोबर? नो चेंज जालें म्हळ्यार कशें जालें म्हणजे बाकीचे मेंबर्स जे आसा ते चेंज जाले. खंयचे चेंज जाले? तुमचे बरोबरचे फकत एक 2-3 आसतले. आतां हय अशें म्हणटा हरले म्हण सांग ते हरले म्हणून हरले जाल्यार ते गेले. आतां आसा ते नवे भुरगे आसा आतां नवे भुरगे असेंब्ली आसा ते सगळे चडशे यंग आसात चडशे यंग आसात म्हणजे आमी एक दोग जाण जाणटे आसतले पूण चडशे यंग आसा भुरगे म्हणजे यंग जाले नंतर मातशें तेंचें हें आसता झगडपाचें हें करपाचें हें करपाचें मेहनत करपाची लोकां खातीर ते काम करतात ते भायर ते भुरगे जे आसा ते काम करतात तेणी काम करूंकूय जाय कारण ते लोकांचे निवडून येता लोकां कडल्यान वोट मागता आनी निवडून येतात तुजे खातीर हें करतलो तें करतले रस्ते करतले हें करतले शिक्षणा खातीर हें कॉलेजी हाडटले हें करतले हें स्कूल हाडटले तुमच्या गांवां हें करतले गार्डन करतले करतात ते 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 पळय आसा पळय ते करतात थोडे करतात थोडे करता ते आमचे ते प्रत्येक मनशाचें आसा लोकां कडेन फोटींगपण करूं जायना फोटींगपण म्हणलें मागीर तें कांय कितें करता जे लोक जे आसा ताका दुसऱ्या इलेक्शनाक मागीर ताका घरा बसयता जेणें प्रॉमीस केलें कांय करूं शकना जाल्यार हो मनीस उपेगी ना ताका घरा बसयता अशें खूब लोकांक घरा बसयल्या. पण आतां नवे आसा तेंचे कडेन तुमचे विचार पडटा आतां जे नवीन आमदार आसा ते हय पळय आमचे आनी तेंचे विचार बरे आसा तांकां मागीर कितें जाय तांकां खबर आसा ते म्हाका चड विचारना कित्याक हांव सगळें करून आयिल्लो आसा आनी कितें करीत आसा म्हणून. तुमकां खबर आसतलें की खूब लोक तुमची मिमिक्री करता कित्याक तुमी फेमस सो मिमिक्री गांवांनी खंय खंय त्या प्रोग्रामांक बी करता तुमी केन्नाय पळयल्या तुमची? हांवें मिमिक्री ना हांव जाण आयकलां तो आमची भिंगी म्हणटा तो करता तो भिंगी आसा ना मनोहर भिंगी हय आयकलां तुमी? आयकलां म्हणजे तो उलयता आसतना हांव थंय ना लोकां कडल्यान आयकलां तो अशें करता. मागीर तुमचे मनान अशें कितें जालें जेन्ना तुमकां कळ्ळें की आपली कोण तरी मिमिक्री करता करूं बरें दिसता काय वायट दिसता? नो जितलो आमी पॉप्युलर जाता मागीर गांवांनी तेणे मायनॉन केली तितलें लोकांक कळ्ळें न्हू रवी नायक कोण तरी आसा बरोबर. थोडे लोकांक कितें आसा थोडे लोकांक कितें आसा आमी जेन्ना पॉलिटिक्सान राजकारण आसतना काही लोकांक हें जाता थोड्या लोकांक पण लुकसाण जाता थोड्या चडशे लोकांक बरें जाता मनीस घडचो आनी बरें आनी अशें म्हाजे हेजेर उदाहरणाचेर काही लोक आयज भुरगे पासून कांय तशें वायट वागना कारण हांवें कोणाक गाळी सोवना आनी गाळी कोणाक म्हणूं ना आनी कोणाची थापट आयज पर्यंत मारूं ना हांवें मारूं ना म्हागेल्या भुरग्यांनी मारूं ना म्हणजे आमी अशें दवरलां की सहन करपाची शक्ती चड सगळें राग येयलो जाल्यार ती स्वताकच हें करपाचें आसता
ते लोकांचे काडपाचें नासता. कांय लोक येना पण राग खरें केन्ना असो राग येना? म्हाका राग येना. तूं आतां गाय सो अरे चल म्हणजे कितें आसा राग येवपा येना. राग येलो कितें करतात तुमी पूण मेडिटेशन बी थंड दवरपाक तकली? कांयच म्हाजी तकली थंड आसा. पयलुच्यान थंड म्हागे तकली. कितें आसा तुवें तकले लागून घेवंक जायना. कोणें कितें म्हणलें तें घेवंक जायना. तूं समज तुवें आतां म्हाका आतां तोच आतां कितें म्हण गाय सो म्हागेली केस पडटलो केस पडटलो ना न्हू. मागीर हांव जावना. तूं कितें म्हणून ह्या वाटेन आयकलें ह्या कानान आयकलें ह्या कानान पूण सोडून दिलें. मनाक लागता न्ही कोणें ना म्हाका मनाक लागना. मनाक काय हांव मनाक भितर घेयना. तशें जायना. तें तूं जाणा जावपा जाय. पयलींच्यानूच अशें काय आतां जालां? पयलुच्यान हांव कोणा कडेन केन्ना आयकलां तुमी केन्ना झगडला कोणा मारला काय ना. कित्याक हांव तें सहन करपाक हांव जाणा तो कितें उलयता तो पिसो म्हणून. कितें म्हणलें जाल्यार पिशा पयशे तें कितें आसा म्हणो आयकलें ह्या वाटेन सोडलें. तोच मनीस मागीर म्हाजे कडेन येता. सपोज कोणी कितें म्हणलें म्हाका ते मनीस म्हाजे कडेन येता मागीर परते. अशें म्हणजे हांवें जर तेजे कडेन वायटपण केल्लें तो मनीस म्हाजे कडेन येवपा पावता आशिल्लो. तेणें वायटपण करूं हांवें तेजें करूं अशें आमी वायटपण घेवप ना न्ही. निमाणें आमी कितें घेवन वयतले. बरेंपण कितें आसा तितलें उरतलें. आमी घेवन वचपाचें कांयच ना. कोण वचपा ना कितें घेवन. ह्या संवसाराचें कितें आसा तें बरेंपण केल्लें उरलें. बरेंपण केल्लें आसतलें. पूण तेका बरें करप म्हणजे वायट करप ना. कोणाक लुकसाण करप ना. आनी जाता तितली मदत करप. शक्य आसा तितली आपल्याक. तुमी जेन्ना पॉलिटिशियन जाल्ले पळय तेन्नाचे गोंयान पॉलिटिकल स्टेटस आनी आतांचो कितें चेंज जाला? पॉलिटिकल जें आसा चेंज जायत आसा. नवे भुरगे येतच आसा. यंग भुरगे येतच आसा. पयलू गोंयांत आशिल्ले पयलू म्हणजे एसेंब्ली आसले ते सिनियर जाणटेशे आशिल्ले. पयले एसेंब्ली हांगसर निवडून येयल्या तेन्ना मातशे सिनियर लोक आशिल्ले. आतां इल्ले यंग भुरग्यांकूय उमेद दिसता. आयचे भुरगे उमेद दिसता की आपूण इलेक्शनाक वचो निवडून येवचो पंच जावचो जावं आमदार जावचो जिल्ला मेंबर जावचो किंवा MP जावचो हें सगळें तें हांव सांगता कौन्सिलर टू हे जालो आमदार जालो कौन्सिलर जालो आमदार जालो मिनिस्टर जालो चीफ मिनिस्टर जालो आनी मेंबर ऑफ पार्लमेंट जालो. फाल्यां समज म्हाका कितें जालें मागीर 3 कडेन ठराव येतले कोर्टाचे एक म्युनिसिपालिटीक एक असेंब्लीक आनी एक पार्लमेंटान 1 2 3 हेंवूय करून म्हणजे हेच मनशांनी करचें अशें. म्हणजे सगळे कडेन बाबा एक मनीस आशिल्लो हो इतलो वावरलो इतलो हे जालो म्हणून सगळे कडेन जातलें देशाक जातलें गोंयाकूय जातलें आपल्या गांवांकूय जातलें. म्हणजे बरें करून दवरचें बरें जावं वागचें. म्हाका व्हडले भावाचें हें आशिल्लें. म्हाका म्हाजे खातीर खूब तो वावरतालो की हांव बरो जावचो फुडें वचचो शिक्षण सगळे तरेचें. म्हागेलो भाव व्हडलो तेणेंच म्हाका वयर काडलो आनी हें तेणें तेगे शिकोडीच्या फुडें गेलो. केन्ना पॉलिटिक्स तुमकां सोडूशें दिसलें? दिसलां आजून पर्यंत केन्ना? ना पॉलिटिक्स खेप आसा तुवें तकलें मारून घेवंक जायना. पॉलिटिक्स जी आसा न्हू सडनली आमदार जालो म्हणजे एकदम तकलें मारून घेता. पंच जालो म्हणून तकलें घेता. कोण सरपंच जालो कोण हें जालो म्युनिसिपालिटी अध्यक्ष जालो कौन्सिलर जाले आमदार जाले खासदार जाले व्हडले तकले हें सगळें हांवें पळयलां पूण हांवें तकलें केन्ना मारून घेवना. पांय मागीर धर्तेचेर दवरले. धर्तेचेर दवरूनच वगत गेलो हांव फुडें. ते पांय जर वयर काडले जाल्यार पडटा आशिल्लो. अशें म्हणून येयल्ले मनीस थोडे लोक रोखडे वयर उठपाक वयता पडटा मागीर नात ते. आसा कोण तशें? कितले जण तूं दाखय म्हाका कितलेशे लोक आहा खंय आहा ते आतां. हें पॉलिटिक्सान ना न्हू कितलेशे आसता सर्वे काड कितले लोक आहा ते एकठांय निवडून येले मागीर नाच. प्रयत्न करपाक जाय आनी प्रयत्न हे आपले आसा तुका हें जाता तुका हें तूं तितून जिखता. तुजे प्रयत्न हे आसूं जाय. यंग MLA मदीं खंयचो MLA तुमकां आवडटा? म्हाका सगळे 40 आमदार आहा न्हू 40 आवडटा. म्हणजे सगळे हांव सोडून 39. खंयचो एक असो स्पेसिफीक आवडटा? खंयचो एकूच सांग नांव. खंयचो आतां काय पयलुचो? आतांचो आतां जे आसा तेतूंतलो. आतां जे आसा तेतूंतलो एक खंयचो तुमकां आवडटा? तेंचे विचार तुमकां सामके पडटा?
अशें आं. कोण आसा? कितें तें तो हेजेर MLA कोण आसा? कितें आसा तूं आतां MLA आहा पळय ते सगळे भुरगे आसा आनी हांव सिनियर आसा म्हणटकीर म्हागेलें हांव म्हणटलो कितें आनी ते भुरगे आहा न्हू आनी कितें तेंगेलें तुका आवडटा म्हणून पळय पूण भुरगे म्हणून सोडपा जाता ना तशें? ना ना भुरगीं म्हणून सोडपा जायना. तेंच. भुरग्यांनी पासून बरें खेळपा जाय, असेंब्ली प्रश्न करपा जाय, लोकांचे प्रश्न करपा जाय, झगडपा जाय, लोकां खातीर कायद्याक लागून झगडपा जाय. आतां करता भुरगीं झगडटा ऑपोजिशन आतां विजय सरदेसाय झगडटा. आतां तेजे तेगे मनां कितें आहा तें खबर ना पूण झगडटा तो मातशें रुलींग सायडी ऑपोजिशन सायडी आसा. पूण तुमी केन्ना सांगपाचो प्रयत्न करता की इतले झगडनाका बी म्हणून? कोण ना झगडपाचे प्रश्न तेंचे कर्तव्य तेंचे विधानसभेक झगडूंक जाय, सरकारा कडेन मागूंक जाय. सरकार तेंकां तेंचे खातीर कितें करूं शकता तें सरकार मागीर सांगता बाबा तुमगेलें कांय जायना ऑलरेडी आमी तें केलां उरलेलें कितें आहा तें उरता बारीक बारीक आहा करतले. सरकाराचें आसता तेंकां रिप्लाय उत्तर म्हणटा तें म्हणजे तेंचें काम कितें आसता लोकांची मागणी घेवन ते वयतात स्वताच्यो न्हू लोकांच्यो गांवच्यो लोकांच्यो गोंयच्यो अश्यो ज्यो मागणी घेवन ते विधानसभेचो आवाज उठयता ते तेणी आवाज उठोवंकूच जाय लोकांक. आनी ते कितें आसता तें आमचे आतां असेंब्ली भितर TV लायल्ले आसा लायल्ले आहा न्हू थंय म्हणजे उत्तरी ते लोकांक दिसता आनी मागीर एका कडेन कितें करता मुद्दम जावन उठटा आनी लोकांक खूब म्हणून बेश्टो उलयता म्हणजे लोकांनी शी भयंकर झगडलो हांव अशेंय बी करता. पूण तुमचो कोण फ्रेंड बी आसा MLA मदीं? कितें? खास फ्रेंड आसा तुमचो कोण? सगळे फ्रेंड म्हागेले. अशें कशें सगळेच कशें जावपाक अरे शकता? कित्याक जायना कित्याक जायना फ्रेंड्स? एक कोणी खास फ्रेंड आसतलो. ना सगळे आतां हांव तें पळय आयकय खास फ्रेंड जावपाक तें वय ना आतां कितें कोणा कडेन मोग करता म्हण तेका सांगपाक आतां वय तें ना तेजेर सांगपाचें ते सगळेच म्हागेले फ्रेंड एक खास असं ना सगळे फ्रेंड. असेंब्ली तूं MLA म्हणून न्हू सगळे फ्रेंड आमचे सगळे दोस्त सगळे फ्रेंड आमचे. आतां विधानसभे एक वाटेन ऑपोजीट रुलींग एक सायडी आनी ऑपोजीशन एक सायडी तेणे प्रश्न करप आमी उत्तर दिवप लोकां ते फकत तितलेच पुरती. हय भायर आमी सगळे च्या जेवणा खातीर एक बरोबर आनी तितून झगड म्हणून सांगूं ना तेतून ऑपोजिशन आनी रुलींग आसा तें झगड म्हणून सांगूं ना लोकांचे प्रश्न मागा. पयलो हांवें केलें ते प्रमाणे भाऊसाहेब बांदोडकर आनी जॅक सिके दोगूय असेंब्ली हें करताले पूण मागीर ते फ्रेंड्स आशिल्ले. दोस्ती कडेन तशें हें नासता ते लोकां खातीर न्याया लागून झगडटा हें वेगळें आसता. आनी तुमी जेन्ना होम मिनिस्टर आशिल्ले पळय तेन्ना सगळे गुंड बी तुमकां खूब भिताले. तेन्नाचो काळ कसो आशिल्लो? म्हणल्यार तो टायम पिरियड तुमच्या लायफाचो कसो आशिल्लो जेन्ना तुमी होम मिनिस्टर आशिल्ले? हांव होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. आमचें कर्तव्य आसता लोकांक जें आसा गोंयच्या लोकांक कितें जाय गोंयच्या लोकांक तुका जेवण नाल्यार जाता पूण रातचें थंड शांतपणान न्हिदपा जाय. लोक त्रास काडूं येतात कोण कामां चुकून येता आनी कितें काडून येता सपोज जेवण ना जाल्यार चलता पूण तांकां शांत न्हिदपा जाय. ती गुंडेगिरी पळय जाताली कोणा गाडी हाडय कोणा मारताले कोणाय करताले ते हांवें कायदे हें आसा कोण गुंडेगिरी करतात म्हणजे लोकांक वायट करतात कायदे भायर तांकां आमी तांकां वाट तांकां दाखयल्ली भितर घातलेले सगळ्यांक इवन मोटरसायकल व्हरून भितर घातलेले केस कापून सोडलेले अशें केल्लें. कळ्ळें म्हाज्या वेळार हें सगळें तरेचें जालां कायदोय कडक केला गुंडांकय मोकळे केल्यात आनी तांकां केस कापून तांकां मोटरसायकल सगळे तरेचे हें केल्लें आसा. म्हणजे कायदो कोणा हातीन घेवपाक दिलो ना आमचें कर्तव्य आसता. मुख्यमंत्री जावं जो होम मिनिस्टर आसता तेजें हें आसता की लोकांक संरक्षण प्रोटेक्शन दिवपाचें कोणाक एक सर्टन लोकांक गुंडांक हांकां कायदो हातीन घेवपाक दिवपाक जायना. कारण लोकांचें हें आसता सरकारचें हें आसता अपेक्षा की आमकां कायदो सुवेवस्था बाबा हो सरकार किंवा मंत्री दितलो ही लोकांची अपेक्षा आसता तें करपाक जाय. लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक सुद्दां जेवण नाल्यार जाता पूण आमकां शांत न्हिदपा जाय. रातचे डिस्टर्बन्स कोणी त्रास केल्यार नाका किंवां आमचे चलयो आसा भयणी आसा बायलो आसा हांकां वाटेर कोणी कितें करपाक ना. आमी तें केल्यार सगळ्यांक कडक हें केलें शासन केल्लें आसा कडक न तेन्ना
लॉ एंड ऑर्डर जी आशिल्ली तेन्ना कोणाचे वाटे बीन कोण वचनाशिल्ले. पूण चड जाताली तेन्ना गुंडागिरी अशी जाताली ते बंद केली. जाताली कितें अशें जाल्लें म्हणल्यार ते सगळ्यान डेंजर डेंजर म्हणजे तशें कितें आसा अमकें नोंद ना चलताले त्या वेळार पूण त्या वेळार कांयच बंद केलें हांवें तेन्ना कायदोच कडक केलो तेन्ना कोण तयार जालें ना. तयार बीन जाल्ले तांकां केस कापून सोडले तेंची मोटरसायकल भितर घातली. म्हणजे कोण मागीर भायर पावलो ना आनी गुंडगिरी करपाक पावलो ना. पूण पॉलिटिशियन जातकीर पर्सनल लायफ आनी प्रोफेशनल लायफ दोनूय हँडल करपाक खूब डिफिकल्ट जाता कित्याक पॉलिटिशियनाक 24 hours सारके एक्टीव रावचो पडटा. हय सो ते तुमी मॅनेज कशें करताले? 24 तास नाका थोडे तास न्हिदो नाका थोडे तास न्हिदपा नाका. मागीर समज लेट जालो 10 न्हिदलो सकाळीं 6 उठून कामाला पळय लोकांची कामां आमी टायम दिताले. हय आनी घरानूय टायम दिवपा जाय न्ही मागीर. घरा कारण कितें रांदपाची काय आमची नासता बायलां रांदता जेवण बायलो करता मगो. पूण बाकीचो धंद्याक बिजनसाक बिझनसाक तोय न्ही दिता पर्सनल तुमचे भुरग्यांक बायलेक ना भुरग्यांक हे भुरग्याचे जे आसा बायल आनी जे आजी आसता आवय ती पळयता भुरग्यांक आनी आमी सोशल लोकांचें काम करपाक वयता. लोकांची कामां आमी चड फोकस केल्यार लोकांचे अशीं भुरगीं खूब आसता तांकांय जाय शिक्षण जाय शाळा जाय स्कूल जाय तेंचेय आमकां पळोवचें पडटा तें आमी पळयलां. पूण भायर कितें जाता तें तुमी घरान डिस्कस करना आशिल्ले कितें घरान काय डिस्कस करना आशिल्ले म्हणल्यार भायर कितें जाता तें कितें आसा घरांत डिस्कस करताले जेन्ना भुरगे ल्हान आसा तेन्ना भुरग्यांक तेंचे उलय जाले ते भुरगे म्हाज्या वांगडा येताले स्कुलाक वयताले आनी एक वेळ म्हाजें हांव खंय मिटींग गांवांनी कुळकायतीची उमणकर मिटींग वयता तेन्ना भुरगे येताले म्हाज्या वांगडा आनी ते इस्कुलाकूय वयताले थंय वयताले अशें आशिल्लें. म्हणजे तेवूय शिकला तांकांय खबर आसा सगळी म्हाजी लायफ कितें केलां पळय तेन्ना म्हाकाय तेणी साथ दिल्या भुरग्यांनी म्हाज्या वांगडा येताले ते आजुनूय येता आजुनूय म्हागेले चले रितीश चंद्र आसा मागीर आजुनूय म्हाका साथ दिता. आतां दोन आतां कॉन्सिलर आहा ते व्हडले म्युन्सिपालिटीचे आतां एकटो मेयर जाल्लो प्रेसिडेंट म्हणजे तेवूय सोशल वर्क करता आनी दीसभर करीत आसा. म्हणजे आनी कित्याक करीत आसा लोक आपुलकेन तुजे कडेन येता आनी रवी नाजाल्यार रवी व्हडलो बाबा रितीश आसा रॉयस हेंचे कडेन ते येता आनी तेजे कडल्यान ते काम करता आनी आमकां सगळे कडेन कोण तरी हें जालें जायत खंय तरी वारलो कितें जालें आमी वयताकच कोणूय खंयचे हितूनी आमी सगळें क्रिएशन केलां आतां इवन आतां फोंड्याक म्हाका दिसलें की हांव निवडून येयलां कितें जाय फोंडेकारांक हॉस्पिटल जाय बांदलें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदलो कला मंदीर तें बांदलें म्हणजे नवीन कलाकार नवे जावचे नवीन तयार जावचे आर्टिस्ट सगळे तरेचे स्पोर्ट्साक नवीन नवीन भुरगे तयार स्पोर्ट्साक फुडें वचचे स्विमींगाक फुडें वचचे स्विमींग पूल बांदलां हे सगळे तरेची एक सगळे तरेची फोंड्याक कितें जाय आरोग्या लागून हॉस्पिटल बरें हॉस्पिटल बांदलें म्हणजे जे लोकांक कितें जाय सगळे बायपास केले रस्ते सगळे रस्ते ना फोंड्यान नाशिल्ले फोंडे सगळे दोंगर आशिल्ले फोंड्या वाट नाशिल्ले दुसरे कडेन म्हणजे आनी 1, 2, 3 बायपास केले त्या वटेच्यान एक बोरयो गेलो भायल्या भायर हे सगळे केले आमी. Looking for elegance, tradition, and unbeatable prices all in one place? Welcome to Indian Attire, your one-stop sari destination in the heart of Margao, Goa. Whether you're a bride-to-be, a fashion lover, or a boutique owner, we've got saris for every style and every budget. At Indian Attire, you don't just shop, you experience tradition with a twist of trend. From classic weaves to the latest designer looks, we bring India's textile heritage to your wardrobe. 25% off on saris, 10% on kurta. Visit us at Indian Attire, Sandhu Apartment near Cine Vishant, Aquem, Margao, Goa. आनी कितें जाय तुका हय सांग पळय. पॉलिटिशियन म्हणटकीर खूब लोक तुमचे कडेन हेल्प मागपाक येतात आसतले सगळ्यान व्हडली हेल्प तुमी कितें केल्या जी तुमकां याद येता? कसली हेल्प म्हणजे कसलीय हेल्प गांवांतले लोक येता हय येता बायलो येतात आसतल्यो हय बायलो येता हांवें बायलांचो मेळावो घेतलो जवळ जवळ 37,000 बायलांचो मेळावो घेतलो हांवें पणजे कोणें घेतला आज पर्यंत कोणें घेवना पयलेंय घेवना आनी आतांय घेवना 37,000 बायलांचो मेळावो घेतलो पणजे. फोंड्या घेतलो फोंड्या फक्त मतदारसंघात 16,000 घेतलो
आनी प्रत्येक वर्साक हांव देड हजार बायलांचो मेळाव घेता बायलांचो. बायलां प्रत्येक फुडें कितें म्हणल्यार बायलो फुडें वच्च्यो. आं. बायलां 37,000 16,000 आनी प्रत्येक वर्सा हांव आतां आमच्या हॉलांक ते प्रत्येक वर्सा हांव ते महिला मेळावो घेता आनी बायलांचे विचार ते आयकता. बायलांचे विचार मांडटा. बायलो जे येता फुगडी घालता कोणी येवन ते कंपिटिशन सगळे तरेचे बायलां सगळे तरेचे एक्टीव करता. सुरवात केल्या हांवें बायलां फुडें हाडपाक जाय. कित्याक बायल जर सुदारता जाल्यार कुटूंब सुदारता, भुरगीं सुदारता, बायल मनीस सुदारपाक जाय. तें म्हाजें हें आशिल्लें ध्येय आशिल्लें बायल फुडें वच्च्यो. तुमी जेन्ना आतां चिंतता तुमची जी पयलींची लायफ आजून पर्यंत कितेंय अशें केलां जें तुमी रिग्रेट करता की आपणें हें करपा नाका आशिल्लें? म्हाका कांय दिसना. हांवें सगळें केलें बरें केलां. कांय एक्कूय ना? वायट कांयच करना. वायट कित्याक करपाक जाय? तकलेंत तुगेलें वायट करपाचें ना जाल्यार वायट कित्याक करपाक जाय? सगळें बरें केलें म्हणून बरेंच उरता. वायट करपाक जायना मनशान. वायट चिंतूंकूच जायना. तकले हाडूंक जायना वायट. कसलीच वायट गोश्ट हाडपाक जायना. कळ्ळें न्हू? बरें म्हणून आनी हें कितें आसा हें थोड्या दिसांचें जो मनीस येता वयता त्या मनशान कितें करचें आनी तें ना उरचें. कळ्ळें न्हू? तशें म्हणटा हांव. म्हणजे हें जाता. आतां यंग जे भुरगे आसात पळय जे पॉलिटिक्सान येवपाक सोदता तांकां तुमी कितें सांगपाक सोदतले? जे भुरगे आयज फुडें पॉलिटिक्सान येतले तेणें इल्लें सोशल वर्क करचें, समाजकार्य करचें, लोकांक पावचें, मदत करची. पयशांनीच न्हू बाकीची कसली मदत कसलें पावचें पर्सनल वयचें इवन सपोज कितें तें घरांक कितें तेंकां कोणाक कितें हाडून दिवचें हें सगळी मदत कसलीय मदत आपल्या कडेन शक्य आसा ती लोकांक गरीब लोकांक हाडून तर केली जाल्यार बऱ्या तेका ती मदत जाल्यार अशें करून फुडें वचपाचें. तशेंच करून फुडें वचपाचें. सोशल वर्क करून फुडें वचपाचें. अशें डायरेक्ट आमदार जायना न्हू. सोशल वर्क जावपाक जाय. कावन्सिलर जावपाक जाय, पंच जावपाक जाय, कावन्सिलर जावपाक जाय, जावं जिल्ला जावं म्युन्सिपालिटी लोकांचें बरें करपाक जाय. हे अशी निवडून येता तेन्ना ते कामां जी पळय जाता सगळे तरेची ती निवडून येवनच करपाचें आसता. थोडे पंचायती सपोज जाता एक आतां सपोज पयलो कोण आयना तो पयलो आसतना सोशल वर्क करता मागीर पंच जाता मागीर पंच जाता तो आनीकय तेंगेले कसले मदत करता मागीर तो सरपंच जाता आनीकय कसली मदत जिल्ला जाता आमदार जाता अशें करून सोशल वर्क करचें फुडें वता. डायरेक्ट कोण वचना डायरेक्ट येवन वचना निवडून येवंक शकना. जर थोडे लोक निवडून येता टक्कन पडटा मागीर. पण सोशल वर्क करून जो बेज घेवन वयता तो सकून पडना पडल्या जाल्यार परत येता. न्हू तुमचे मिम्स बी जातात पळय तुमचे फनी मिम्स बी वायरल जातात पळय खंयचोय तुमचो व्हिडिओ एक डायलॉग म्हणलो तो फेमस जाता तुमी पळयतात ते जाता ते कोण दाखयता तुमकां हाडून काय तुमी पळयता? ना म्हाका हांव दाखयल्यार पळयता पूण हांव मुद्दम खंय वयता पळोवपाक. गोंयान तुमी आतां खंयचो एक डायलॉग म्हणटा दर असेंब्ली हय म्हणटा आतां खंयी अशें करुया म्हणटा चाय पेचे चर्चे म्हणटा हय सामोसा खाया हय चाय पिया हे ते वायरल गेले हय गोंयभर गाजले हे डायलॉग हय मागीर ते तुमकां बरें दिसता मनांतल्यान? मनाचें बरें दिसता अशें ना तें एक सोडलें की गेलें तें मनाच्यान भायर वायरल जालें तें सगळें पण लोकांनी पिकअप करपा तें कितें सांगता तूं लग्ना बिग्ना आपयतलें मुगो लग्नाक तूं गेल्या तर तूं आतां शिकला ग्रॅज्युएट जालें पोस्ट ग्रॅज्युएट जालें तुजें अपेक्षा कितें न्हवरो कसलो मेळचो? हो कितें क्वेश्चन आतां तुका दिसना बरो भुरगो मेळचो बरो विचाराचो थंडाचो दोनूय कुटुंबाक घेवन फुडें वचपी आपल्या कुटुंबाक आवय बापायचें जें आसा आवय बापायक घेवन आनी बायलेच्या कुटुंबाक घेवन फुडें वचपी असो दिसना तुका बरो असो भुरगो तें मेळचो दिसता पूण चित्त तसो मेळना खंय. तो घडोवपाच तुवें तो कसो घडोवप? तो तुजेर आसता मागीर घडोवपाचें तेका व्हरपाचो बरें पळय करून आं मनी हें आसा न्हू विचार सगळें आसा न्हू मागीर जाता सगळें वचून आनी बायले कडेन आसता जी तुजी आवय आसता तशी न्हवऱ्याची आवय ती तुमचे कडेन आसता जी लग्न जाता ती भुरगीं तेणी लग्न जाता त्या भुरग्यांनी ती न्हवऱ्याची आवय ती आपली आवय आनी तिवूय आवय एकच म्हणून हें भायले मनशान पयलीं हें करपाक जाय. कित्याक भायले मनीस जी आसा तेन्ना घोवाची बायल ती आपली आवय कित्याक कारण लग्न जावन तूं तेंच्या घरा वता तेन्ना ती आवय आपली आनी हिवूय आपली आवय फरक करपाक जायना. आनी आवयनूय तें चिंतपाक जाय की हें आपलेंच चली अशें धरया आवयनूय चिंतपाक जाय
पूण आवय एक वेळार आसा जी जाणटी आशिल्ली कारण तिका विचारल्यार जाणटेपणान तिका विचार येना, ती बावडी सांगूंक शकना जाणटी म्हणून. तेन्ना तेन्ना तुवें सहन करपाक शिकपा जाय तें. तिणें कितें म्हणलें जाल्यार सहन करपाक शिकपा जाय. आतां आमकां कोणी कितें म्हणलें म्हणटकीर लोक कितें म्हणलें आमी धरतात, इग्नोर करता, आमी सहन करता. तें सहन करपाक बायलांनी शिकपा जाय. जाणटेक सासूमांयक आपल्या आवय ट्रीट करता तशी आपल्या आवय बापूय तशी ती लग्न घोवाची बायल आनी तेजो बापूय ती आपलीच आवय बापूय कशी. तेन्ना सुखी कुटूंब उरता. इंटरव्यू टॉपिक एक आशिल्लो आनी हांगा लग्नाचें गियान स्टार्ट जालें. ना तो पार्ट ऑफ लायफ. बरोबर ना. जिवनाची हें एक भाग न्हू तो. म्हणटा तें आमी पळयलां न्हू ती सगळीं. आमी सगळीं पळयलां. आमी घडटा तें पळयता न्हू. एक आमकां दिसता की बरें कुटूंब आसचें, बरें जगचें. आनी आमकां दिसता तेंगेर बरें आसा, सगळीं एकेचेर आसा, एक उतराचें आसा. जाणटेक मानता, जाणटेन कितेंय म्हणलें जाय ती सहन करता कारण ती जाणा की तितलेच वेळ ती रोखडो विसरता जाणटी मनीस. जाणटी मनीस आसा तितलेच वेळ उलयता मागीर विसरता ती. रागान येता जाणटेपणाक कितें राग रोखडो येता. प्रेशर वाडटा तेंगेलो. तो सुणेन समजोवपा जाय. आतां तूं व्हडलें लग्न जालें, तुवें समजोवपा जाय आपल्या घोवाची जी आवय आसा ती आपली आवय. पूण ती तापयता, हय तापोव म्हागे आवय सारकी ती आवय. सहन करपाचें. कांयच केस पडना. एक केस लुकसाण जायना. वयल्यान कितें हें जाता डिस्टर्ब कितें जातलें तें कुटूंब डिस्टर्ब जायना. म्हणजे एखादी भुरगो आतां सेट जाता, सेटल लायफान सेटल, तेन्ना एज कितली आसपा जाय भुरग्याची? भुरग्याचे विचार पळय आसा पळय केन्ना भुरगो पळय आतां हांव 16 वर्सां आशिल्लो. म्हागे सगळे विचार म्हणजे तकलेन आशिल्ले. पूण ते घेता तेजेर आसता. ते कुटुंबाचेर आसता. एक आवय बापूय घराचे जे आसा तेजे संस्कार तेजे हें जाता. आनी ते संस्कार तेजे बरे जाल्ले कारणान तो भुरगो थंडपणान फुडें वता आनी सगळ्या गांवच्या घरच्यांक सगळ्यांक रिस्पेक्ट फुडें वयता आनी तो सगळ्यांचो आशिर्वाद घेता. हे आशिर्वाद तुवें घेवचे. कळ्ळें मुगो. तुमी जेन्ना शाळेन वताले हय ती लायफ बी तुमची कशी आशिल्ली? ती बरी आशिल्ली. स्कूल आशिल्लें, मागीर पोर्चुगीज स्कूल शाळा आशिल्ली, पोर्चुगीज स्कूल आशिल्लें. मागीर इंग्लीश गेलो. म्हणजे हें इल्लें शिकूंक जाय. मातशें गरज आसा ती. शिक्षणाची गरज आसा जाल्यार मनीस घडना. आनी हें कित्या वयल्यान कळटा जेन्ना तूं शिकले नंतर तूं पुस्तकां वाचता, पेपर वाचता, कितें घडटा तें पळयता आनी तितूंत तो मनीस घडटा. पूण तुमकां जाय जाय तें मेळटालें भुरगेपणान? जाय तें मेळनाशिल्लें एक वेळ. जेन्ना म्हाका पळय आसा म्हाजी आई म्हाका दिताली. म्हाका भाव दितालो व्हडलो. म्हणजे तुमकां मागचें पडटालें? ना म्हाका मदत करताली म्हाका म्हाजी माया करताली. कितली तुमी भावंडां अशी कितली आशिल्ली? 7. 7. पूण सगल्यांक मेळटालें? हांव सगळें बरें सगळें म्हाका. तुमी व्हडले काय? हां व्हडलो म्हणजे म्हागेलो व्हडलो भाव नामदेव म्हणून आसलो. तुमी कितल्यावे? हांव मागीर भयणी आसा. भयणी भाव म्हणून मागीर हांव आनी एक धाकटो भाव व्हडलो हांव. सेकंड लास्ट? 7 भितर. सो कळ्ळें न्हू. म्हणजे सगळे कडेन हें ना ते सगळे लोक फुडें वचूंक शकना. सगळेच मोठे बिजनसमॅन जावंक शकना. सगळे पॉलिटिक्सांत वचूंक शकना. आनी व्हडले सगळे वचून ते पॉलिटिकल हितून पॉलिटिक्सांत शायन जावंक शकना. तुका खूब हें सहनशक्ती जाय. जशी मेहनत जाय पयशे करपाक कितें करपाक ती एम जाय. आनी ते एम जर जाल्यार तूं त्या वाटेन वयता की आपूण कमयतलो. हांवें तशें केलां. हांव जेन्ना लोकांचें काम करपाक लागलो तेन्ना हांवें म्हागेलें पळयलें. हांवें लोकां कडेन पयशे घेवना, लोकां पयशे मागूं ना. हांवें म्हागेलेच मेहनतीचे तकली वापरून म्हागेलें बार रेस्टॉरंट चलयलें. मागीर तुगेलें म्हागेलें हें जालें. तें घालपाक कोणें हेल्प केलो? बार एंड रेस्टॉरंट म्हागेलें तें घालपाक म्हाका एक फ्रेंड आशिल्लो म्हागेलो मातीश जो कोस्ता म्हणून. ताणें म्हाका फुडें मदत केली फुडें वचपाक. मागीर हांवें एक प्लॉट घेतलो, विकलो आनी घेतलो दुसरो तिसरो घेतलो. मागीर व्हडले प्लॉट घेतले, सब डिविजन गेले. पूण लोकां कडेन पयशे घेवना. पूण बार एंड रेस्टॉरंट रोखडेंच सेट जालें? हय सिस्टम घातलें. सर अजून हांव मू चालू. तेन्ना तुमी कितले एजीचे आशिल्ले? हांव तेन्ना 16 वर्सांचो. 16 वर्सांचो तुमी बार एंड रेस्टॉरंट घातलें? प्रत्येक मनशा कडेन जाता. कित्याक जायना? तूं केपेबल कोण आसूं जाय, तुजी एम आसूं जाय.
पूण 16 वर्साचेर इतले पयशे येवपाक डिफिकल्ट न्ही? पयशे कितें आगो पयशे इतले पयशे नाका तुका जाय तितले पयशे जे आसा फ्रेंड्सांनी मदत केली जे म्हाका बरे फ्रेंड्स आशिल्ले ते बरे फ्रेंड्सांनी म्हाका मदत केली. ते अजून फ्रेंड आसात तुमचे? अजून ते थोडे गेले हां. चडशे फ्रेंड्स ना आतां कित्याक म्हाजे वय न्हू ते चडशे गेले आनी म्हाजे वेळा वयले खेळपी बीन ते आसात. आयज म्हाज्या वेळार खेळपी म्हाजे त्या वेळार खेळपी लोक खुबशे मेले. आतां थोडे उरल्यात. एक दानियल रॉड्रीस म्हणून एडवोकेट उरला आमचे भितरले. एक राम उरलो सरदेसाय व्हॉलीबॉल प्लेयर तो एक उरलो कस्टमर काम करतालो. अशे थोडे आनी उरले अशें करून आनी बाकीचे चडशे बॉय जाल्यान गेले. थोडे हेणे गेले. हें करपाक येना. सोऱ्या पेटलो तूं समजो हें गेलो आनी तूं सोरो पिता आसतना लिमीट आसता. तितलोच तुका डिस्कशना पुरतो एक अर्दो पेग घेतलो डिस्कशन केलें इतलें जालें. आनी हें सुद्दां पळय सोऱ्याचें बी कितें केलां पळय ते सगळे तरेचे भायले लोक बीन बसता फॉरेनर कंट्रीक की ते बसता मोठे मोठे लोक सगळे बसता. ताका लागून हे लायन्स रोटरी जे हें केल्या कित्याक एक रातचे ते बसून तेची चर्चा करता बिजनसाची चर्चा जाता. एक कप घेता इल्लेशे आनी चर्चा बिजनसाचो चड विचार घेवन करता. पूण ते घेवपाकूच कित्याक जाय? हां डिस्कस करतना घेवपाक कित्याक जाय? ते बसल्याशिवाय ते नेट येयना. कितें जाय न्हू ते. आमकां लग्ना सांगपाक विसरूं नाका. लग्नाक हांव सांगता पूण तुमी येयात. आमी येता आमी. पूण विसरतले तुमी म्हाका आतां हांव हांगाच्यान वतगीर? हां तुमी विसरतले आमी म्हाका? कोणा विसरना. आमचें कितें लक्षांत आयलें न्हू एकदम मनीस म्हाजे कडेन उलयलो आमी विसरना. म्हळ्यार आतां तुमकां म्हजें नांव याद आसा? हय कितें? नागेशकार. ना नागेशकार. नागेशीचें देव नागेश. हय ना म्हजें नांव याद आसा? ना ना वैभव आतांच मेळ्ळा. तेजें हांगा येता म्हळ्यार कशें म्हाका याद उरलें. ते कितें आसा ते कंप्युटर स्टोर जावपाक जाय. आनी तें स्टोर जावपाक कितें करचें पडटलें? तें तुवें जेवण बीन दिवचें पडटलें. बेश्टें जाता तें न्हू रे. आं सारकें न्हू. आयचे जे आमचे यूथ आसा तेंचे एकच म्हळें की बरें डिसिप्लिनान वचचें. आवय बाबाक रिस्पेक्ट दिवचो. जाणटे सगळे रिस्पेक्ट दिवचो. आपले शिक्षक टिचर आहा तांकां रिस्पेक्ट दिवचो. आनी जेणे करून तेंचो सगळ्यांचो आशिर्वाद घेवन तूं फुडें वचचो आनी तूं व्हडलो मनीस जावचो प्रत्येक भुरग्याक. बरो जावं चली जावं चलो. तुमी जेन्ना गोंया भायर वता आतां हांगा तुमचें रेस्टॉरंट आसा पळय तुमी केल्ली सगळीं तुमी हांगा जेवता आसतले पूण जेन्ना तुमी भायर वता तेन्ना तुमी कितें जेवता कितें प्रिफर करता खंय वतात? हांव गोंया भायर गेले नंतर जे गोंया पळय नॉन वेज जेवता तेंच भायर जेवता. हां. शिवराक हांव चड जेयना. शिवराक म्हणटा तें म्हागेलें हें कशें दुस्मान कशें. शिवराक म्हणटा तें जेयना. थोडे शिवराकूच जेवता. आनी अरे जल्मा येयल्या खा पिया बरें मरा म्हणून. पूण तुमी दीस पायतात तुमी शिवराक दीस पायता सोमार ब्रेस्तार? न्हू कितें आसा हें आसा पळय सगळें केलें खावपा येवपाचें आमीच केलां. खावपाचें जेवपाचें देवान कांय खावनाका म्हणून सांगना. तुका सांगना केन्ना हें जालें कांय ना. तें एक वार बी आसा पळय एक केल्लें आसा. म्हणजे एक कोण सोमार धरता कोण ब्रेस्तार कोण मंगळार करता कोण महाशिवरात्री करता. फाल्यां करपाचें आसा फाल्यां उपास रावपाचें आसा. म्हाका कांय लागना. हांव खाता जेवता पिसार गो कितें खावन पिवन हें करपाचें. थोडे आसून बीन न्हू थोडे खायना पयशे सांबाळून दवरता. निमणें खाता कोण कुत्रो. आमी खावन पिवन बरें आसा एन्जॉय. पूण तुमी केन्ना ज्योतिशाक बी अशें दाखयलां? ज्योतीश हांव पळयता दुसऱ्याची हांव पळयना. हांव दुसऱ्या सांगता भविश्य. कशें हात पळोवन? हय हय हात पळोवन. आतां तुगेलें आतां असो दवर हांव पळय सांगता. आं आसूं तुगेलें कितें आसा? तूं कोणाचेर लायन मारता आसा लागीं आहा तुगेलें.
पूण तें आसा खरें की शिवराक जेवलें जाल्यार तुजें बरें जातलें? तशें काय ना. पोटाक तें आरोग्याक तें चड मसाल्याचें खावपा जायना. पूण आमचे जे हें आसात पळय कितें म्हणटात तेका प्लॅनट्स जे आसा प्लॅनेटरी सिस्टम ती केन्ना केन्ना घुस्पता बी. तशें काय ना. तेजें कितें आसा 7.5 म्हणून आसता. तें कांयच ना. 7.5 बीन काय ना. सगळें आपल्याचें आसा. तेजें सगळ्याचें मात करून फुडें वचपाचें तुजेर आसा. तेका लागून म्हणटा तूं जाय तुज्या जेवणाचो शिल्पकार, तूं जाय तुज्या जेवणाचें शिल्पकार तूं ठरोवपाचें. खावप ना खावप तें सगळें कळ्ळें न्हू. खावपाचें येवपाचें हें कांय ना रिस्ट्रिक्शन. आतां म्हाका सांग, आतां थोडे आतां लोक आतां म्हणटा आतां एक आसा हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान. हिंदू आमचे 33 कोटी देव, क्रिस्तांव एकच चर्चीन लोक सगळे वयता, मुसलमान एकच मस्जिदीन वयता आनी आमी 33 कोटी देवा फाटल्यान धांवता. तेका लागून कितें सगळे हिंदू शेणलेले आसा. मागीर महाकुंभ मेळावा एकठांय जाल्या. मागीर तुमी देवाक बी मानतात? मानना देवा आसा कोण तरी कितें म्हणजे थोडे सामकें हें करना? ना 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 आसा कोण तरी आमकां क्रिश्चन करपी आसा. घडला तेका पूण तुवें मेहनत ही तुजी, तकली तुजी. हें तर तूं करिना देव दितलो. घरा पयलीं अशें करीत रावलो देव दितलो देव दितलो देव दितलो. देव खंय दिता? तूं देव म्हणटा तुका तूं प्रयत्न कर, काम कर, तकली चलय देवान दिल्ल्या आनी तुका मेळटलें. मागीर तुका घरा बसले कडेन कांय मेळपाना. कळना? सारकें सारकें. तकली म्हणजे आसा तुजी तकली जी आसा ती चलोवपा जाय. सगळे कडेन तुवें बिजनस आसा कशें खंय कितें प्रयत्न करप आसपा जाय. बरें सर, देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. आमी काय हाडून दिवपा तुका? ना ना सुनी. थँक्यू सो मच तुमी हो म्हजे बरोबर पॉडकास्ट केलो म्हणून. खूब हांसयलें तुमी आमकां. आसल्यार तुका लायफ वाडयला हें. सारकें. आसतच रावलें न्हू टेंशन कमी जाता, फ्री जाता, हें उक्तें जाता आनी हांगसरलें सगळें टेंशन वयता. पोले सुद्दां दुखले हांसून. अशें केलें की ना तें तुका हें वयता, टेंशन वयता. अशें आसलें की ना तुका टेंशन कमी जाता. आतां तुका टेंशन तितले वेळ कांयच तकलेक येवना आसता सर येयला. देव बरें करूं आनी आशिर्वाद आसूं. हय आसा आसा आशिर्वाद बेगीन बेगीन तुजें लग्न जावचें. बरो नवरो मेळचो. Looking for elegance, tradition, and unbeatable prices all in one place? Welcome to Indian Attire, your one-stop sari destination in the heart of Margao, Goa. Whether you're a bride-to-be, a fashion lover, or a boutique owner, we've got saris for every style and every budget. At Indian Attire, you don't just shop, you experience tradition with a twist of trend. From classic weaves to the latest designer looks, we bring India's textile heritage to your wardrobe. 25% off on saris, 10% on kurta. Visit us at Indian Attire, Sandhu Apartment near Cine Vishant, Aquem, Margao, Goa.